Praise God. Hallelujah. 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 डिस्टर्ब जाऊ नका, डिस्ट्रॅक्ट व्हायला दिसता. नाही देवाची फेलोशिप असो, तुमका काय डिस्ट्रॅक्शन. प्रेज गॉड. हालेलुया. ओके, सो 7 दिवसात देवान कितें केलें? रेस्ट. देव बरो थकलो? मागणे केले? प्रेज गॉड. मागणे केले म्हणून प्रेज गॉड. मागणे न्हय, आम्ही मागणे घेऊन रेस्ट करता. देवान मागणे करून रोजले. ओके, जे कित्याक मनशाक जर संवसाराक हाडूंक जाय तेजे पयलीं रोजचे पडले की ना. सो जे कितें मनशाक गरज आहा तितले वस्तू पयलीं रोजचे पडले. आनी ज्या दिसा ताणें सगळें कंप्लीट केलें आनी ताका कांयच करपाची गरज ना, तेन्ना वचून रेस्ट केलें. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी दुसरें कांयच ना जे आनी मनशाक जाय, पण आजुनूय आमकां जाय तें आमकां देवा कडल्यान जाय. इनफॅक्ट देवान सगळें रचलेलें आसतना आमी इनकम्प्लीट संवसारान रावना. आमी सद्या जेजू वरवीं कंप्लीट संवसारान रावता. आमकां एकूय अहें ना म्हणून ना, सगळें अवेलेबल आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. पण प्रॉब्लेम म्हळ्यार जे कितें देवान रोचला पळय, ओ जेजू वरवीं जे कितें इनकम्प्लीट काम पासून कंप्लीट करून फिनिश केलें आहा, we are living in a complete world and living as an incomplete person. Living in a complete world in the form of incomplete. Praise God. Jesus is complete. Hello. Jesus म्हणजे कितें? जेजू म्हणजे परफेक्ट की ना? आमी अजूनही इनपरफेक्ट आसा. कित्याक म्हणून आसा? अजूनही आमकां जेजू सांगला तें सोजमता. अजूनही सजवणं म्हणजे कितें? व्यवहारात पडना, करण्यांनी पडना, आपल्या जिवितान अजून ते लायना आमी. पयले प्रॉब्लेम कितें आहा? जेजूची वळखूच जाली, म्हणजे गिन्यानूच नासलें. दुसरें कितें आहा? गिन्यान आहा. थोड्या गिन्यान दिला देवान, तरी ते गिन्यान नाका म्हणून तुवें उरला. थोड्या गिन्यान आसा, थोडे करता आणि सोडता. प्रेज गॉड. हालेलुया. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. सो हांगासर जेजू देवान 7व्या दिसा रेस्ट केलें म्हणून सांगता. येस ओ नो? आनी ते रेस्ट म्हणटा पळय, ओके, आदाम आनी ईव दोनूय रेस्टान आसले की ना? देवाच्या आड वयचे पयलीं. देवाच्या आड गेल्या उपरांत उरली ती रेस्ट? डिपेंडन्सी उरले? देवाची डिपेंडन्सी कॅन्सल जाली, तुटले. म्हणजे पळय तो कनेक्ट ना आता तांकां. सो देवाचेर डिपेंड ना ती मनशां. इवन देवान कंप्लीट गार्डनान सगळें कितें जाय पळय सगळें आसलें, पण त्या जाग्यार रावंक पावूंक ना. हॅलो, ऐकू येता? ज्या जाग्यार देवान कंप्लीट रोचलेले जे मनशाक जाय, मनशा कुळाक कितें जाय पळय ते सगळें रोचलेले, आनी तो जागो मनशाक उरोवंक ना. प्रेज गॉड. तो जागो थंय उरलो आनी मनशाक भायर काडचो पडलो. त्या जागांतल्यान भायर दुसरे जागे दिले देवान, दुसरो जागो दिलो, पण रेडीमेड ना. आता तू कोर आणि खा. तुझी मेहनतीचे तू खा ना. पहिले कितें? देवाचे मेहनतीचे खाताले, होय की ना? देवाची 100 दिसाची मेहनत. हॅलो, देवाची 100 दिसाची मेहनत
दोघी आदाम आनी ईव कोणी खाताले की ना ओ तांकां खावपा खातीर कितें करचें पडटालें काम करचें पडटालें मेहनत करची पडटाले पैसे जोडचे पडटाले कांयच ना जोडी नासतना पासून तांकां आयतेचे सगळे अवेलेबल आसले पूण सगळे अवेलेबल आहा म्हणून काम करपाचें बंद हॅलो सगळे अवेलेबल आहा प्रामाणीक कित्याक करया न्हिद्या रातीस हॅलो थोडे जाण म्हणटात रिटायर्ड आमी आहा काम नाका आतां सुशेग कित्या आनी जो कोण न्हिदलो तो मनीस फसलो Praise God. A person without a vision, a person is as good as dead. Goal नसताना, mission नसताना मनशाक जमूंक जायना. As good as paralyzed पयसतो हांव. Praise God. We cannot stay without work. The moment कामाक off घेतलें, start जाता कितें न्ही कितें problem. आनी दुसरे problem start जाता. So हांगासो देवान जोडलेली, देवान घडयलेली ओके सगळे कंप्लीट गार्डना इनकम्प्लीट गार्डना धरूंक ना देवाना डोंट ट्रीट गॉड एज एन इनकम्प्लीट गॉड आमी ते पळयत आयल्या म्हाका हें जाय म्हाका तें जाय देवा कडेन मागीत आसा देवा कडेन मागीत आसा आदामाक आनी ईव एक सांग म्हाका देवा कडेन कितें मागचें पडटालें जितलें कितें गरज आसलें सगळें आसलें त्या गार्डनांत एक बागेन देवान रचलेल्या बागेन सगळें आसा की ना तशेंच आतां जेजू वरवीं जे कितें देवसान हाडलेले गार्डनान ते अनेकदां जेजू वरवीं सगळे गार्डनान इन बरें गार्डन आमकां दिलें आनी ह्या गार्डनान जे दिल्या जेजू वरवीं ते कंप्लीट संपूर्ण म्हणजे कांयच ना इनकम्प्लीट म्हणटा ते कांय ना तरी आजुनूय आमकां इनकम्प्लीट मनशाक कशें जियेता नॉट लिविंग इन अ कंप्लीटनेस ऑफ गॉड जे कितें आमकां जाय पयलो म्हणल्यार आत्मो तो डिस्कनेक्ट जाल्लो देवाचो आत्मो तो आत्मो आमकां दिला देवा कडेन पयस जालीं आमी देवाचें आमचो संबंद काय ना देवाचे आनी आमचे दुश्मन काय कित्याक जे आमी करता ते देवाचे आड करताले सो आमी फ्रेंड देवाची दुश्मन जाल्ली पयले म्हणजे आत्मो न्ही आनी देवा बेश्टेच आत केले आनी आमकां आत्मो दिलो म्हणून जाता तुका एकल्याक दिवं येता तुवें बरें केलेलें तुका एक आत्मो दिवन एक काम करूं येता पूण हेजें नेसेसरी न्हय की सगळ्या मनशाक आत्मो मेळ्ळो सगळ्यांक दिवंक जायना गॉड इज नॉट अ इनजस्टीस गॉड इज अ जस्ट गॉड देव म्हणजे प्रामाणीकपण कोणाक रावता देव कसलेच इनजस्ट घडिना जर आमकां पयलो आत्मो जाय जाल्यार आपणाकूच हांगासर येवन मनशान जे तुटलेले मनशा वरवीं जे मनशा वरवीं चूक मेल्ले ही वस्त हाडची पडली जो आत्मो डिस्कनेक्ट जालो डिसओबिडियन्साक लागून परत आनी एकदां ओबिडियन्सान ते जे गेल्ले ते हाडचे पडले परमनंट जाय आमकां टेम्पररी न्ही देवान एक्चुअली ताका परमनंट दिल्लो पण तो परमनंट दिल्लो आत्मो तो डिस्कनेक्ट जालो देवा कडेन करप्ट जालो म्हणून ते आमी सगळे शेलान गेली म्हणजे सेल्फिशनेसान पावली दय उक्ते जाले म्हणजे आमकां कितें दिसता तें आमी करूंक लागली जें म्हाका दिसता तें उलयलें की ना आमी जें म्हाका दिसता तें उलोवप आनी ते दीस आमी शिकताले प्रोवर्ब 6:2 कितें कोण म्हाका त्रासान उडयता कोण म्हाका त्रासान उडयता प्रेज गॉड देवसाराक हा पदवी म्हाजेर प्रेज गॉड आदामाक आनी एवेक तांचेर देवसाराचे पदवी नासले पण कोणे नोकरायले उतर आयकले आनी पळून गेले आमी देवसाराचें उतर आयकता आनी पाळटाले वेळा आतां आमी देवाचें उतर आयकोंक तें पाळपाक जाय देवाचें उतर आमच्या जिवितांत चलपाक जाय देवाचें उतर दिलां देवान चलोवपाक बायबलांत घालून धरपाक न्हय आमी कितें करता बायबल हाडटकूच बॉल्सांत घालून भोंवप ऑल्टरार धरप
सांजचे टायमार वाचले सोडले, सकाळी मातशे वाचले सोडले. इज दॅट कॉल्ड अ सब्बाथ डे? हॅलो, सब्बाथ डे म्हणजे कितें? माझो दीस पवित्र कित्याक हांवें सकाळी वाचले म्हणून दीस पवित्र जालो? हाऊ कॅन आय हॅव दॅट डे अ होली डे? No, that is not. That does not make you holy. In every action, God should be seen. That is a finished book. I just now heard Selina's testimony. जे कितें आसलें तें दिलें and totally depend on the Lord. This is an evidence to show us through her कशें depend राव. असले पैसे काढून म्हणजे पैसे काढून कितें तरी एक्सपेन्स करून दवरी येता न्हू. आतां रिट्रीट करता 50 जाणांचे रिट्रीट करपाक भायर सरला. हाव मेनी काउंट? 50. पैसे नासतना रिट्रीट करूं येता. जेडे असले पैसे सोड ना म्हणून पण जे कितें असले तूं काडटा आनी कोणाक दिता. Somebody sold in her. Somebody had sold for the retreat. That also she gave in another. She did. आता हे पासून आपलेय न्हय एक आनी कोणें सो केलें तेका आनी ते घेतले आनी ताणें दुसऱ्यांक रोयली. प्रेज गॉड, हालेलुया. सो आतां आमी समज शिकलेले न्हू. आमकां पिकाची गरज वा बियेची गरज? पिकाची गरज न्हू. ना पूण गरज कोणाची? आमी सदांच दीस रात आमी देवा कडेन बी मागल्या पीक मागल्या. आमी दीस आनी रात आमच्या मागण्यात बी मागप आसता कितें पीक मागप आहा आमच्या. ते रॉंग ऑर रायट? एक्चुअली रायट न्हू तें. हां होय पण ते आमी आतां चड शाळी समजता म्हणून आमी तें म्हणटात आतां. पूण एक्चुअली आमकां कितें जाय? पीक जाय. देवाक प्रॉब्लम आहा पीक दिवपाक? ऑलरेडी पीक रेडी आसा. प्रेज गॉड. पावस आसून नासून देवाक खबर आहा ते जाग्याक कितें उरपाचें. देवाक जाय जाल्यार पावस पासून हें करूं येता. म्हणटात देवा कडेन एनीथींग इज नथींग इज कॉल्ड इम्पॉसिबल न्हू. प्रेज गॉड. आतां पीक जर आमकां जाय, ओके, बी जाय पडली की ना? आतां देवा कडेन पीक मागीत जाल्यार बी दिता. पीक जाय तुका? बी घे. देवा इतलेशें म्हाका न्हय इतलेशें आमी हॅपी जायना, सॅटिस्फाय जायना. म्हाका जाय पीक इतलें. खूब प्रॉब्लम सॉल्व जावंक जायना म्हाका इतलें जाय. पीक जाय बाय तुका, बाबा तुका, घे. देव कितें दिता? पीक दिता की बी दिता? बी दिता. प्रेज गॉड. मागलेलें कितें? दिलें कितें म्हाका? सेलिनान तेंच केलें. तेका कोणें कितें दिलें? पीक दिलें. कोणें कितें दिलें? ताका ती बी पण हेका पीक. हॅलो, जे कोणें तिका दिल्लें पळय ताची बी ती पण हेका कितें? पयलीं बारीक तेणें बी रोयलें आसतलें. ते बारीक बिगाचे इतलें पीक येयलें. ते पीक येयलें. आतां तेणें कितें केलें? पिकांतलें सगळें काडया आनी दिवया, बी करुया. हय की ना? ताणें कितें? थोडें नाका बी म्हाका, हांव मातशें ग्रिडी न्हू. सगळें ताणें बीच केलें. हॅलो, पिकाकूच बी केली. समजा कशें जाता तें हाव इट फंक्शन्स. तर आमकां कितें चड आमी हुशार तकली चड उजार जाता तेन्ना पयशे येता न्हू. पयशे येतकूच मायंड वॉज स्टार्ट वर्किंग. येस और नो? सो ब्युटिफुल टेस्टिमनी आयकून आनी एकदां आयकलें कडेन देवान पासून आयकून. प्रेज गॉड. आनी ते शिकयता कितें आमकां? शिकयता कितें? सेलिनान कितें शिकयलें ताच्या भुरग्यांनी? हाव टू डिपेंड ऑन गॉड. जे कोणें तेका बी म्हणून तेका दिल्लें तें तें पीक जालेलें, ओके, तें मागता आसतना देवा रिट्रीट करता. म्हाका पिकाची गरज आसा. कितें मागलें ताणें? पीक. सो ताणें खंय ना खंय बारीक बी रोयलें आसतली. विदावट तें जायना. ओके,
देवाचे उदक गेलो चिंता पयलीं कोणें तर आदार दिला असेल कितें तर तेणें केलां असेल जर तें पीक गावलें आतां पीक गावलां आतां 100 पिकांतलें 10 वांटो दिवया काय की ना बी कशी आमी कितले दिवपाची 10 वांटो रायट हॅलो कित्याक 50,000 जरी कितें करता बाबा कितें सांगता पयशे वयचे काय जाले पयशे पडटले देव दितलो कसले कसले क्वेश्चन आसता आमकां पयशे खंय मेळटले म्हणटा न्हू एक सिंपल एग्जाम्पल काल ते बारीक भुरगे पयले वय हाचे वरवीं आमकां शिकूंक मेळटा आयज जे शिकता पळय त्या टॉपिकार शिकता ते करून दाखयता जे कितें करून दाखयलें पळय त्या टॉपिकार आमी शिकता म्हाका खबर ना हांव समजा म्हाका तेणें शिकयलां म्हणून हें आतां कळ्ळें म्हाका पण देवाक खबर आसा कितें शिकूंक जाय म्हाका एक खबर ना की आयज कित्याक रिट्रीट करूंक जाय लायट ना पयशे वयतले न्हू पूण देवानूच सांगलें आयजूच की तूं जो रिट्रीट करना कोण तुमी सुसायड करतलो कोण तरी कितें कोणाक कितें हार्मफूल जातलें आयज जो मनीस येवंक सोदता ना सारके सगळे त्रासांतल्यान सगळे नाका ते वॉयसीस आयकून आपणाक जे त्रास करून उडयला पळय आपणाकूच इफेक्ट करून घेतला पळय ते येवंक सोदता आनी आमी ना कशें जातलें नेक्स्ट विका पासून देवस्थान रावतलो घेतलो पळया म्हणून तो जातातले आनीक नेगेटीव वॉयस घालून घालून एकाच जाग्यार व्हरून तो काबार करतो ना प्रेज गॉड सो हे जाग्यार आयज म्हाका शिकोवंक मेळ्ळें आयज कित्याक रिट्रीट देवान केला पळय आयज जर आमी पावना तो मनीस कितेंय देवस्थानान करून हाडूं येताले आमचे मदीं तो मनीस आसचो ना आनी तो मनीस मागीर तो गोंय दितलो हांव जे कितें उलयता पळय प्रेज गॉड समजा एक आमचे ल्हान स्टेप नाका आयज रिट्रीट कोणाच्या लायफान डेथाची मॅटर आसा पळय की ना देवाक पयलीं चूज केलो जाल्यार सगळें कितें आहा पळय म्हाका तूं दुसऱ्यांक बेसांव जाता इट्स नॉट अबाउट मी नाव इट्स अबाउट एवरीवन न्हू हालो समजा आयज आमी सगळी मिटींग करूं ना नेक्स्ट वीक येता म्हटल्यार ते मनशाचें कितेंय जावंक शकता वी डोंट नो वेन ही कॅन कम एंड put a negative words and kill yourself destroy yourself जायते जावंक जाता हांव नकळो सो आयज अहें आहा म्हणून आनी देव शिकयता कितें ही बॉडी तुजी न्ही ही देवाची कोण आमी हांगा समजता ही बॉडी म्हाजी म्हाका खबर नासलें तें हांव प्लीज करतालो म्हणून पण देवाक खबर आसली सो ते मनशाक कळ्ळें अरे ही बॉडी म्हाजी न्हू जाल्यार हांव हे बॉडी म्हाजी बॉडी घेतल्या कित्याक करता खंयचे रायट आहा ह्या बॉडीचेर म्हाका हेका मारपाक हे बॉडी डिस्ट्रॉय करपाक खंयची रायट आहा म्हाका हॅलो समजा सो सिवियर मॅटर आसता आमकां खबर ना सो बेटर वी डोंट गिव अप टू वॉक इन द स्टेप्स ऑफ गॉड्स वर्ड थँक यू जीसस सो आय रिट्रीट पळय इन डिफिकल्ट सिच्युएशन ओनली देयर इज लॉट ऑफ थिंग्स आर कमिंग अप गुड थिंग्स सगळे कम्फर्टेबल न्ही कम्फर्टेबलूच न्ही थोड्या चिंतले आसता हांगा येवचे पयलीं आनी खंय गरमी आसतली आनी कितें वयतलें पावना पळय की ना नाल्यार कितलेच मनशांनी आनी जावपाचें आसलें आयज एकलें भरून जालें अशी लायट ना कुठल्या घरात चल प्रेज गॉड कोणी डिफीट केलं तांकां आपणानूच देयर ओन थॉट्स allow the Satan thoughts were produced alone because they heard the voice of the Satan. How the thoughts were produced? The Satan spoke the voice, the word, and that word produced thoughts. Chitta तयार केले. And because of thinking, if it is negative, it is harmful. If it is not according to the word of God, then you cannot reach. But if you consider the word of God, no matter what voices you have heard, He will make a deaf ear. Praise God. Hallelujah. So कितले हांगा आमी जे शिकताय कितले जाणांक हो फायदो जावंक जाता फर्स्ट ऑफ ऑल ते सिस्टर सलिनान जे करून दाखयलें ही गोंय जे आमी आयकलां कशें देवाचेर डिपेंड रावप 7th day was a sign of dependence
डिपेंडन्सी इज वॉट इज नॉट दॅट इनएक्टिव्ह म्हणजे कितें काम करीत नासतना न्हय काम करूंकूच जाय बट तुजे कामान कोण आहा तूं आसा की देव आसा पळय तुमी तपासून पळया यू डोंट नीड टू टेल मी यू कॅन चेक युअरसेल्फ व्हेनेवर यू वर्क कोण आसा बिरांनीत काम करता चिंतनान बुडोवन काम करता घरा कितें चल्लां भायर कितें चल्लां तें म्हाका डिस्टर्ब करता हो देवान सांगला हांव तुजे बरोबर आसा आय वील नेवर लीव यू नेवर फोर्सीक यू हे प्रॉमिस म्हाजे कडेन आसा देव म्हाजो लोक करता ही लव्स मी आय डोंट नीड टू डू एनीथिंग बट ही टेक्स केअर ऑफ एवरीथिंग हें चिंतून हांव काम करता म्हाजें आनी जे कामाक हांव वयता फर्स्ट ऑफ ऑल जे कामाक वयता जाल्यार त्या मनशाचो प्रॉब्लेम हांव सारको सॉल्व करता की हांव तेका मातसो नाडून सुटले करता खंयचें काम ना म्हाका हांवें तो दुसऱ्याचे प्रॉब्लेम सॉल्व केल्यार म्हाका सॅलरी मेळटलें आनी देवान आमकां प्रॉब्लेम सॉल्व करपाकूच आमकां तयार करता आमकां प्रेज गॉड सो जेन्ना ताका पीक मेळलें ते आख्खें पीक एक ओके 10 वांटो न्हय कोण दिता 100% वांटो परस तेका तें 100% न्हय हॅलो जे पीक आहा पळय ते 100% आहा की ना पीक म्हणजे 100% आनी तो तेच 100% ताका पातयेवंक जाय म्हणजे कितें देवाक टेस्टान घालता टेस्टान घालून सारकें हॅलो देवाक टेस्टान घालप सारकें सेलिनान टेस्टाक घातलें हें सारकें सेलिनी घातलें सारकें तेजे व्हिडिओ हॅलो तेणें घातलें म्हणून सारकें आहा खंय तरी सारकें आहा म्हणून पण तूं घातलें ना सारकें ना प्रेज गॉड देव सारूय जेजूक टेस्टान घालता प्लीज मातशें स्क्रिप्चर पळया तुमीच पळया वी प्रे वेरी सून प्रोजेक्ट इज नाव आमी स्क्रिप्चर फुडें पळयतात सगळे ते थोडे जाण बायबल हाडिनात आतां आनी बेश्टेच घेवन बसल्यात हितून हांगा कांय उरचें ना हे हांव वयतातले वाडे पण बायबल बूक आसत जाल्यार तुजे बरोबर आसतलें एकांतान तुका आदार दितलो खंयची उतरां दितली आदार जे तुवें हांगा नोट करून गेला जे देवसार आमकां विसरायता म्हणजे कितें विसरायता म्हणजे कितें आमी विसरना देवसा चोरून व्हरता आमकां दिसा हांव विसरलो हांव सोदमोंक ना हांव विसरलो म्हूण दिसता ना ना ताणें चोरलें तुजे कडल्यान तो सक्सेसफूल जालो चोर सक्सेसफूल जालो कितें करूं चोरूंक आनी तें चोरला म्हणून तो नाडून पावलो तो जिवेशीर मारून फुडें पावलो चोरले म्हणून आनी तेच जर गाडी मारून गेल्ले चोरूंक पावता चोरले जाल्यार म्हाका वचून घेवपाचें आसलें तेणें चोरले जाल्यार पासून म्हाजे कडेन आसा म्हाका एका फोन मारून सांगपाची गरज ना हांवें कितें करपाचें असो प्रॉब्लेम आहा म्हाजे कडेन हांव काडटा आनीकदा देवसार चोरला एक्चुली आसलें म्हाजे कडेन आयकलेलें पण देवसार चोरला आनी एकदा घे इट इज अवेलेबल समजा कशें करपाचें तें आमकां दिसता कितें बूक जाय कित्याक पेन जाय हांव चड स्मार्ट न्हू हांव बरोवंक नको हांव वाचूंक नको कित्याक जाय हें सगळें येता की ना तकलेन देवसार थोड्या मंडळी चोरलेले आहा प्रेज गॉड कित्याक आमचे दोळे ओपन आसा म्हणून देवसार कितें केलां देव आमचे दोळे ओपन करून दवरल्या प्रेज गॉड हालेलुया सो दोळे ओपन आसून फायदो आहा आतां सेलिनाचे दोळे ओपन आसले पीक मेवला न्हू म्हणजे दोळे ओपन आसले ताणें पळयलें न्हू हे पयशे आहा पळय हे जेवणाक पळय जातले हे एका जातले कॅल्क्युलेट करूं न्हू हॅलो हे एका जातले तेका जातले कितले एक्सपेन्सीस आसा पळय की ना सो हे सेलिना कोणाचेर डिपेंड जालें पयशांचेर की ना जर ते चिंतता जाल्यार हॅलो ताणें कितें केलें 100% पिकाक बी केली
आणि सगळे हात इतले कांयच खावना बी खंय आनी कोणाक दी. हॅलो म्हणटलो कितें खातलो आनी कितें पियेतलो जर गाके दिले रिट्रीट आनी कितें 50 लोकांक आनी कितें घालतलो. प्रेशर येवचो ना, प्रेशर येवचो ना. अरे आहा देवान ते दुसऱ्या वाटेन देवासाठी म्हणटलो अरे देवान दिला तुका आनी हुंय तूं दिताय, हे पिशे कोण करताय. पण तेका रायट आसा ते पीक म्हणून आहा पळय तिका पीक खंय पळयना पीक खंय पळयता तेका रायट आसा की ना. हे देवाची शिकवण हो देवासाठी शिकवण देवाची. प्रेज गॉड. देवासाठी दाखवतो आमकां बी रोयल्या पीक. ओके पीक म्हणजे देवसाराक नाका आनी हे वाडलेले. देवसाराक नाका इतलेच पुरो तुका इतले मेला पीक इतलेच पुरो. हांगा तिका एडजस्ट करून राव लायता एडजस्ट करून राव म्हणटा. पण सरिनान कितें केलें जर हांव देवाचें उतर शिकयता हांव देवाचें शिकयता. हेंय काडलें 10 वाटो दिवचे जाग्यार 100 वाटो दिलो. कितें नासतना रिट्रीटेड आहा पळय जेका कितें खावयतलो आनी कितें पिवयतलो. फर्स्ट टायम रिट्रीट करता. फर्स्ट टायम भुरग्यांक आनी देवळान भुरग्यांक स्पेशलिस्ट एकदम स्पेशलिस्ट. कोण तुमची भुरगीं जेयना जाल्यार तेजे कडेन वर्सभर जेयता. प्रेज गॉड. जी भुरगीं तुमकां आयकना न्हू तेका सगळीं आयकता. कित्याक तेंकां पयलीं आसलें तें भुरगें दिसता काजारी म्हणटा. प्रेज गॉड. जी भुरगीं तुमकां आयकना तेजे कडेन झाडां ती सगळें मेंटेन करपाक रेडी आहा. जे आमचे कडेन जायना एक आवय बापायक जायना पळय तेजे कडेन जाता. इतलें ट्रस्ट करूं येता. भुरगीं म्हणल्यार सारकी जिवताली आनी तेंच कॉलेज मेळना तेका. कॉलेज भुरग्यांक शिकोवप आनी बॉम्बे सोडून हांगा येयला भुरग्यांक शिकोवप. प्रेज गॉड. हालेलुया. समजता सगळ्यांक हार्डेस्ट जॉब म्हणल्यार भुरग्यांक शिकोवप आनी तिका मेंटेन करप. त्या भुरगीं कोण शिकपाची ना. जितले हांव फाटल्यान उलो मारता तितले फुडें फुडें वयता भुरगीं. आयकता तुका पण ते शिकयता भुरगीं. प्रेज गॉड. सो हे देशांत जावं ओके दिसता कशें कितें आसतलें हांव पळय बरें हांव बरें लांब. पण जे काम ते करता ते आमचे जायना. कॅन यू बिलीव इट. भुरग्यांक कन्विन्स करपाक जे डिफिकल्ट जॉब. भुरगे जर रडोंक लागल्या ताका रडो नाका रे म्हणपाक कितले त्रास. आनी तेजे वयल्यार रडो नाका म्हणून सांग. एक एडमिट करता पळय तेजे वयल्यार रडो दाखय सांग. तेजे वयल्यार सांगा ना हांव चेयना दाखोवन सांग तेजे वयल्यार. प्रेज गॉड. आनी तेन्ना ते उतरान नासले स्ट्रॉंग. हांव जे उलयता पळय म्हाज्या दोळ्यान पळयला ते उतरान ते आमचे स्टुडंट आहले. येस नो ते बसोन शिकताले जमनीर कधी जमनीर बसताले. एक टायमार ते म्हाजे स्टुडंट. प्रेज गॉड. आनी ते पळय देवान जे ते बॉडी घाले पळय रोखडें तेणी कॅच केले. कित्याक उतरां नासतना पासून ते भुरगे फाटल्यान धांवताले. कित्याक धांवताले तेका कित्याक धांवताले. जे कितें शिकले पळय ताजे कॉलिंगान ताणें इन्वेस्ट केलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. ताजे कॉलिंग कितें आहलें भुरग्यां फाटल्यान. सो ताजी जे तेका जाता पळय तें आमकां जायना म्हणजे कितें कितलें इम्पॉसिबल वर्क. आनी ते इतले पेशंटली भुरग्यांक घडयता. इतले पेशंटली 100 नोकऱ्यो पळय घेवपाक रेडी आहा. पण आवय आसा ते एक नोकरी बसून काताले थोडे आसा. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. थोड्यांची एकली आपुरबायची ना म्हणून काय म्हणटा गो बाय. थोड्याची आपुरबायची ना 2 दिन जाले आपुरबायची बीन खाताले खा जाल्यार पडटले वयर. प्रेज गॉड. आनी हें पडना जाल्यार मागीर टीव्ही आनी मोबायल घेवप आनी खावप. येस नो. व्हेरी करेक्ट. मोबायल दिल्यार भुरग्यांक मागीर तूं कितेंय कर मागीर. कसलें कन्विन्सिंग आमचे कडेन आहा कॅपेसिटी. पण ताका तें सगळें कांय ना. हें सगळें नासतना पासून तें कन्विन्स करूंक शकता. एका देवाची कॉलिंग आसा.
एके वर्सा भितर इतले फास्ट येवप म्हणजे म्हाका प्रेज गॉड हालेलुया. सो ताणें पळय 10 वांटो दिवचे जाग्याचेर फुल 100% वांटो देवाक दिलो. म्हणजे कितें तोरी देवाक टेस्ट करता ते. म्हणजे कितें आय नॉट हॅपी विथ स्मॉल इन्वेस्टमेंट. आणि जितले आमी देवाक दिता पळय तितले बियो देव. पीक देवाक पीक जाय हो बियो जाय. देवाक पीक जाय हो बियो जाय. देवाक पीक जाय. कितें करता? कम ऑन, हॅव अ साउंड माइंड. हां पीक येता पण बी नासल्यार पीक येतले. हय. सो देवाक दिताना आमी पीक दिता की बी दिता? आता आमी खरेंच म्हणटा देवाक जाय पयशे. कोणाक जाय पयशे? हां पयशे आमकां जाय की ना? पण हांगासून कितें म्हाजे कडेन हांव ते काडटा आनी दुसऱ्याच्या बोल्सांत घालता. हे कित्याक? कित्याक? हांव दाखोवचे सेलिनान सिस्टर सेलिनान दाखयलें कितें लॉर्ड हें आहा म्हाज्या बोल्सांत एज अ क्रॉप एज अ हार्वेस्ट. बट दॅट हार्वेस्ट I want to test you fully, not 10% I want to test you, but 100% I want to test you. देवा सांगला तुम्ही म्हाका टेस्ट करा. हां होय चेक करूया पळय. ओके ओपन द स्क्रिप्चर. Matthew chapter 4. Come on. Matthew chapter 4. Matthew chapter 4 verse. Check 5. What is 5? 5, 6. Then the devil taketh him into the holy city. No, take the mic. Mic. And then the devil taketh him up to the holy city, and setteth him on a pinnacle of the temple, and said unto him, If thou be the Son of God, cast thyself down, for it is written, He shall give his angels concerning thee, and in their hands they shall bear thee up, lest that any time thou dash thy foot against a stone. Jesus said unto him, It is written again, Thou shalt not tempt. Thou shalt not. Yes. Thou shalt not. Yes. And you put it there. Read it again. Thou shalt. Thou shalt not tempt the Lord. Tempt thy or God. test. Praise God. Thou shalt not. So थोडे बायबल किती हा? Yes. Test हा. What your Bible say? Yeah. Yes. Take the mic and say. Jesus answered, It is mostly test. but the scripture also says, do not put the Lord your God to the test. Do not put your Lord, your God The test. to the test. Praise God. आणि आता किती म्हटलं आमच्यानी? ओके. पण लागी होऊन द्यायचे पयलीं पासून खंय वाचतली? हिंदी वाचतली. ओके. यीशु ने उससे कहा, यह भी लिखा है कि तू प्रभु अपने परमेश्वर की परीक्षा न कर. परीक्षा म्हणजे किती टेस्ट हो किती? प्रभू की परीक्षा मत कर म्हणटा. हॅलो आम्ही किती म्हटले आता? आम्ही किती म्हटले? परीक्षा कर. कोंकणी किती म्हणतात त्याचं सांग. मागीर देवचारान ताका पळयत जेजूची गाडी. व्हेलो आनी ज्यो मंदिराच्या पोरसाक ताका उबो करून अशें म्हणलें,
प्रेज गॉड. मागीर देवचारान ताका पवित्र शारांत व्हेलो आनी देव मंदिराच्या पडसार ताका उबो करून अशें म्हणलें, जर तूं देवाचो पूत तर हांगा जावन सकला उडी मार, कित्याक अशें बरयलेलें आसा, तुजे विशीं तो आपल्या दुतांक होवालो दितलो आनी तुजो पांय फातराचेर आदळना जावन तो आपल्या हातांनी ताका उखलून धरतलो. जेजून ताका असो जबाब दिलो, अशें बरयलेलें आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची तुवें परिक्षा करूं न्हय. परीक्षा करूंक न्हय. करूंक जाय ना. परीक्षा करूंक जाय, देवाची परीक्षा घेवंक जाय, हे बरें. पण आता काय विचारलें वय म्हटलें. हॅलो, कितल्या जाणांनी वय म्हटलेलें परीक्षा घेवंक जाय? ओल्ड टेस्टामेंटाक एक कडेन. प्रेज गॉड. कितले जाणां देवाची परीक्षा घेवंक जाय म्हणून सांगला? हात वयर घाला. According to Malachi 3:8. हॅलो, कोणे म्हणून ना मग 1, 2, 3 म्हणतात आणि कोणे म्हणून ना 4, 5 बाकीच्या म्हणून ना न्हू. कन्फ्यूज झाला. घेवंक शकना न्हू. थोडे घेता की ना ते सारखे घेवपाचे. आम्ही देवाची परीक्षा घेता की ना? प्रेज गॉड. देवाची परीक्षा घेऊन जाय. In Old Testament, he even said, test and see. We are in the Old Testament. No. Not necessarily. Are we in the New Testament, Old Testament? Should we talk about New Testament? Praise God. So what is he saying here? हांगासर तूं कितें समजता? हांगासर तेका देवसार सांगता जेजूक, ओके, की उडकी मार. खंय गेला? सारके पॉयंटाचेर आनी मार पॉयंटा उडकी. आनी उडकी मारल्यार तुका आंज पडवी आसा. तुका सो क्विक. हाफ एन आवर. Praise God. And there is still time, 5 minutes. Meanwhile, you supply. Once the supply is continue. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So, हांगासर कितें आहा? जेजूक मार उडकी म्हणटा. आज पडवे आसा तुका सांबाळपाक. तुजे पांय फातरा पासून आदळचे ना. असो तुका आज पडवे सांबाळटले. आम्ही अशें म्हणून देवाक टेस्ट घेतात. हय की ना? हॅलो, टेस्ट घेवपाचें सारकें न्हय. पण सम 91:12 कितें म्हणटा? सम 91:12 कितें म्हणटा? Somebody read quickly. Somebody else can read quickly. Huh? Right. 12 किती म्हणता? Psalm 91. 12. Take the mic, quick please. They will hold you up with their They who 11 was. angels. They म्हणते ते कोणते 11 मध्ये वाच. God will put his angels. God has in charge. God has given the in charge over you. Last time we शिकला की ना? देवान कोणाक तरी इन चार्ज केला. तेका म्हणटा आंच पडवो. स्वर्गदूताक आमचेर इन चार्ज केला. ताका चार्ज दिला. ताका ड्युटी दिला आमचेर. आता जेन्ना पुलीस स्टेशनाचेर एक पुलीस स्टेशन दुसऱ्या पुलीस स्टेशनान ते PI पुलीस इन्स्पेक्टराक चार्ज दिता तेन्ना त्या पुलीस स्टेशनान पावता. वय की ना? ताका चार्ज दिवंक जाय न्हू पुलीस स्टेशनाचेर. पहिले एक पुलीस स्टेशन काम घालो. आता दुसऱ्या पुलीस स्टेशन ताका चार्ज दिवंक तो खंय मेळटलो? खंय पावतलो. तशेंच देव सराक आमचेर चार्ज दिला. ड्युटी करूंक आमची. चाकरी नोकरी करूं. हांवें पयशे दिना.
एंजलाक चार्ज दिला देवान. म्हणता की ना तशें? ओके. मागीर फुडें. To protect you wherever you go. They will hold you up with their hands. Wherever you go. Who is going to hold your hand? Angels. Angels. They're supposed to hold your hand? Yes. They're supposed to take care of you? Yes. Like a mother and father? Yes. Maggie. To keep you from hurting your feet is the Huh? stone. To keep you To keep you, from hurting your feet on the stones. to keep you from hurting the Stone. your leg to the stone. Even तुझे पाय म्हणटा फातराक आदोळचे ना पळय तशें ते धरपाक तुका दिल्ले हा आंच गोडवे. The angels are there to take care of you and to see that even your feet does not hurt. If you fall also, your feet does not hurt to the stone also. इतले सुरक्षा आमच्या कडेन करपाक जाय. हाजी ड्युटी. He is given a charge. Praise God. आणि हेच फुडें वच. You will trample down lions and snakes. Praise God. Okay. बरोबर नजर दर. हांगा देवसरान कोट केला Psalm 91, 11 and 12. आणि जेजू वयर पिनेकल म्हणजे सारखे हायटाचेर वयर गेला आणि मार म्हणटा उडकी. मार उडकी. आणि कितें सांगता Psalm 91 कोट करता 12, 11 and 12. तुका आंच गोडवे तुझे चार्ज आसा म्हणजे देवान आंच गोडवे घातला तुजेर. सो ते आंच गोडवे हा पळय तुका धरतले. दे विल कीप यू. इवन तुझे पाय मातसो फातराक आदळूंक पासून दिवचे ना. मार उडकी. आज जेजू कितले हॅपी जातालो. ओ गॉड, ही स्पोक द स्क्रिप्चर. हाऊ लवली द डेव्हिल इज. होय की ना? देव सार कितको बरो स्क्रिप्चर उलयलो. हॅलो, कितको बरो. प्रेज गॉड. कितें जाय? प्रेज गॉड. आंग बरो कितको बरो म्हटले देवा जेजून. ओ जेजून शिरकायले तेका. होय की ना? कितें म्हणून तू देवा तुझ्या दोन्ही देवाक परीक्षा घेताय. आता स्क्रिप्चर उलोवप म्हणजे परीक्षा घेवप. स्क्रिप्चर उलोवप म्हणजे परीक्षा घेवप. जेजू म्हणटा तू परीक्षा कितें घेताय? जेजूक शिरकायता देव म्हणटा तू कोण ते परीक्षा घेवपाक? प्रेज गॉड. ओके, मातशें ब्रेक घेवया कित्याक डिस्टर्बन्स जाता.